एक्सायज अधिकाऱ्यांनी शुक्रारा पत्रादेवी सोरो जप्त केलो. परमीट नासतना गाडयेंतल्यान हो सोरो गोंयच्यान महाराष्ट्रांत व्हरताले. सुमार 1 लाखाचो सोरो जप्त केला. सकाळी 7:30 एक्सायज अधिकाऱ्यांची टिमीन सोऱ्याची गाडी गोंयचे शिमेर आडायल्ली. गाडीचो ड्रायव्हर आनी क्लिनरान खंय फुजो काडल्यो. अबकारी खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी पत्रादेवी चेक नाक्यार गाडी आडयली. गाडयेन सोऱ्याचे बॉक्स मेळ्ळे. परमीट मागले तेन्ना खंय गाडयेचे परमीट ना म्हूण ड्रायव्हरान सांगले. ड्रायव्हर आनी क्लिनर खंय पळ्ळे. एक्सायजाच्या टिमीन सोऱ्याची 194 बॉक्सां जप्त केल्यात. गाडी गोंया सावन महाराष्ट्रान वताली. टोटल 194 बॉक्सीस आहा ती गोवा टू महाराष्ट्र वयताली. तेन्ना आमी गाडी आडयली एक्झॅक्ट 7:30 तेन्ना आमी ताका विचारलें तुजे कडेन परमीट ट्रॅव्हलिंग परमीट आहा काय म्हणून. तेन्ना तेणें सांगलें आपले कडेन परमीट ना म्हणून. तेन्ना आमी ती गाडी सीज केली आनी वयर घेवन येयले. अंदाजे अरावंड 1 लाख 1 लाखा पर्यंत. प्रुडंटा खातीर विनोद मेथर. किटला साल्वादोर दमुंद बांदाचे खावटे पडून 65 शेतकारांचे लुकसाण जाला. खावटे पडिल्ल्यान बांदाचे उदक लोकांच्या शेतांनी गेला. बांदाचे देखरेखीक कुळांची समिती आसा. मात शेतकारांनी सांगून सुद्धा समिती कांयच लक्ष दिना म्हण शेतकार बोवाळ मारतात. बार्देशचे मामलेदार, शेतकी अधिकारी आनी थंयचो आमदार रोहन खंवटेन बेरेस्तारा बांदाचे इन्स्पेक्शन केले. रोहन शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिवची म्हण मागता. किटला साल्वादोर मून बांदांक खावटे पडून उदक लोकांच्या शेतांनी गेल्ल्यान शेतां काबार जाल्यात. कुळांची समिती आसून नाशिल्ल्यान जमा. लोकांच्यो कागाळी पाविल्ल्यान निमणे ब्रेस्तारा मामलेदार क्षमा आरोंदेकार, शेतकी अधिकारी आनी आमदार रोहन खंवटेन इन्स्पेक्शन केले. कमिटी पळय आहा न्हू तो बांद बांदाचें बीन काम सगळें ते पळयतात, पूण ही आतां 10 वर्सां जाली ते कांयच काम करिनात बांदाचें सारकें. तेका लागून ही व्हडली व्हडली खावटी पडल्या आनी सगळें शेतां आमची सगळीं पिड्यार. आमकां आतां रांदून खातले जाल्यार हेचेर उपाय आनी कांयच ना. खूब लुकसाण खूब म्हाका 7-8 हजार म्हाका लुकसाण जालां. थंय बांदांक खावटें पडलेलें आसा, तें खावटें पुरोवन जायना. 2 ना पुरयले, 2 नाय मोडोन गेले. आमी काम करना कितें डेली थंयसर वयता आनी येता, पळोवन येता बांद कशें कितें आहा तें. जाल्यार म्हणालो मनीस पळय, मनीस म्हणून कितें रोखडेच मेळटा, निगलेक्ट कशें करतले, तशें जायत ना न्हू. आमदार म्हणटा सरकारी अधिकाऱ्यांनी ऑफिसांनी बसून शेतकारांचे प्रश्न सुटपाचे ना. बांद आतां थंय खावटे पडत आसा, उदक लेवल वाडल्या, रस्त्या वयल्यान येवन टोटल शेतां सगळीं नश्ट जालीं. सो जी शेती खातीर आमी जे सरकारा कडेन मागता ते फक्त थंय बसून कॅबिनान न्हय जाल्यार आमकां we need action on the floor. आज मामलतदार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, सॉयल कन्जर्वेशन डिपार्टमेंटाक आपोवन जे एग्जिस्टींग काम हांगा चालू आसा थंय एक्सपेडिएट करून पावसाच्या पयलीं समज कंप्लीट जालें जाल्यार ह्या फावटी आमकां शेती जावंक शकताली. तांच्या भितर कितें तरी चल्लां म्हणून थंय एसोसिएशनाचें तें वेगळे तरेन पळोवचें पडटलें. साल्वादोर the moon वाठारांत बांदांक खावटे पडपाची ही पयलीच फावट न्ही. खाजनांतलीं शेतां मारून नुस्तें पोसपाचे प्रकार तिसवाडीन वाडल्यात. कुळाच्यो समित्यो आसून नाशिल्ल्यान जमा. बार्देशांतूय तेच. किटलाची समिती खावटे काना मनार कित्याक घेना कळपाक मार्ग ना. प्रुडंटा खातीर देवेंद्र गांवकार. पेडण्या खंयच्याच सुवातींनी रस्त्यार येरादारीचे सायनबोर्ड सारके नात. पेडण्याचो तिठो, शाळा, कॉलेजी भायर यो वच करतल्यांक कसलेच सायनबोर्ड दिश्टी पडनात. शाळा कॉलेजी भायर सादो स्पीड ब्रेकरय ना. सरकाराचें लक्ष ना. संवसारीक रस्तो सुरक्षा सप्तकाच्या निमतान पळयात पेडण्याच्या रस्त्यांचेर रिपोर्ट. पेडण्या वाठारांतल्यो शाळा, कॉलेजी आनी तिठ्यांचेर येरादारीच्या नेमांचो एकूय सायनबोर्ड दिसना. शाळा कॉलेजांच्या सुवातींनी स्पीड ब्रेकर, झेब्रा क्रॉसिंग म्हणटा तोय प्रकार दिसना. सरकार म्हणटा लोकांक गाडयो चलोवपाची शिस्त ना, पूण लोकांक शिस्त लायतले जाल्यार रस्त्या कडेन एक सायनबोर्ड आनी बाकीच्यो गजाली लागतात तांचें कितें? जे टेंडर आमी 4 फावटी रिटेंडर जाले कोणेच व्हरूंक ना. अवयव आतां आमी हॉटमिक्सींग सुरू केल्ल्या कारणान तितून थोडे प्रोविजन आसा. सो ज्या ज्या जंक्शनार सायनबोर्ड मिसींग आसा, मिसप्लेस जाल्ले आसा, ते आतां आमी थ्रू that contractor काम करून घेतले. स्पीड ब्रेकर पेंटींग जें आसा तें जेन्ना परत रिटेंडर करून ऑर्डर दिल्या उपरांत आमी करतले. पेडणेचे रस्ते डांबर घाला म्हूण रस्ते म्हणपाचे, कसलेच मार्किंग ना, स्पीड ब्रेकर ना, सायनबोर्ड ना. पीडब्ल्यूडी फक्त टेंडर आनी कॉन्ट्रॅक्टरांच्यो काणयो सांगता. मात पेडण्याच्या येरादारीक शिस्त लावंक आवय बापूय ना इतलें खरें. प्रुडंटा खातीर विलास आरोलकार. इतल्यान खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात Prudent. You are watching Prudent.